Gross negligence by electricity department has once again come to light after a calf was injured at Sisam Bangladesh, falling into a pit dug for the electric poles and left uncovered for over 2.5 years. Despite repeated incidents of cattle tumbling into this dangerous pit, authorities have failed to act, drawing strong criticism from locals who fear for both their livestock and their own safety. डिफिकल्ट हा अशा पद्धतीने हे खड्डे मारून दवरल्यात. आम्ही ते दिसूच व्हिडिओ घातलेलो की हे खड्डे जे मारून दवरल्यात तेतून प्राण आनी जावंक शकता म्हणून. पळयात कशा परिस्थितीन हे इलेक्ट्रिसिटीचे एक मृत्यूचे सापळो करून दवरलेले असतात सगळ्या एका, आणि रिस्पॉन्सिबिलिटी काय नसता. गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटी काय तेजेर एक्शन घेयनात आणि काय घेयनात. नाका त्या एका रोखडेच एक्शनी घेवंक वयतात. जयसर पैसे मेळपाक जाय किंवा जयसर कितें कमिशनां मेळपाक जाय जाल्यार तेजेर रोखडीच कामां जातात, रोखडीच एक्शनी घेतात. असंच आज पळयात एक त्यात होणक्यान अशें एक गायचे पाडकुलें पडलां आनी तें वयर सरपाक ताका जायना. त्या दिसा तुमी हेमंतान घातलो तो व्हिडिओ पळयल्लो आसतलो. तसो आतां हांगा पळय हें पाडकुलें आतां भितर होणक्यान पडलेलें आसा आनी तें वयर सरपाक ताका जायना. हे अशें होणके मारतना सोडटात आनी अशे त्रास जाता पळय सगळ्यांक. सकाळीच आयज आमच्या ग्रुपाचेर सिरसयच्या उलो ह्या ग्रुपाचेर एक कोणी मेसेज घातली आनी ती खरीच मेसेज सारकी आसली तेजी. कारण हांगासर इलेक्ट्रिसिटीन हे जे मेन जे 11 kV जी हे येता लायन येता तेजे सायडीक अशें एक होल हे ओणके मारून दवरलेले आसा. हे पळयात आतां कशें हे सादारण अक्षरशः 2 मीटर सुमार ते खोलयेक आसा अशें हे सायडीक. आनी परत दुसरे सायडीक हांगासर हो तसोच आनी एक होणको 2 मीटर सुमार, आनी तितून पळय उदीक कशें भरलां आतां तें. हे उदीक ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 2-2.5 मिटरा वयर तो होणको आसा. आनी ह्या होणक्यान सादारणता जर मनीस पडत किंवा जनावर पासून पडत जाल्यार ते काडपाक डिफिकल्ट आसा. इलेक्ट्रिसिटीचे लायनमॅन कितले फावटी हांगासर येतात आनी कितले फावटी हे होणके पयल्ले आसतले. आतां हे आमकां लास्ट टायम तेंच्यांनी सांगलेले हे सपोर्टींग कितें तरी पोल घालतले किंवा सपोर्टींग वायर लायतले म्हणून. आयज पर्यंत आतां म्हाका दिसता 2-2.5 वर्सां जालीं हे होणके मारून दवरलेले आसा. तेजो यूज कांयच करूंक ना आनी अशें ओपन तेंच्यांनी दवरलेले आसा. हे इलेक्ट्रिसिटीचे डिपार्टमेंटाचे जे लायनमॅन आसूं किंवा बाकीचे जे स्टाफ आसूं JEE हे कित्याक होणके मारून दवरतात. हे लोकांक त्रासदायक आसात. आनी फाल्यां जर हेतून कसली दुर्घटना जाली किंवा प्राणहानी जाली जाल्यार हेका जबाबदार कोण रावतलो. ही मेसेज म्हाका दिसता सगळ्या इलेक्ट्रिसिटी पर्यंत पावोंक जाय आनी ही जबाबदारी सरपंच व पंच यांच्यांनी घेवंक जाय. कारण हे असले जे होणके आसात ते फाल्यां धोकादायक आसात आनी तांकां ते दाखोवन दिवपाचे. ज्या तर ते यूज ना जाल्यार ते तरी पुरून उडोवंक लावपाचे, ना जाल्यार तेजो कितें तो योग्य उपयोग करून घेवचो अशें म्हाजें म्हणणें आसा. तेन्ना हांव हें रिक्वेस्ट करतां. आनी कारण सकाळीच हांवें तो व्हिडिओ पळयलो आनी हांवूय तो विचार करतालो व्हिडिओ घालपाक, पण आयज त्या बायलेन कोणी तरी घातल्या कारणान आयज म्हाका हो व्हिडिओ काडचो पडलो. आनी खंय तरी हे सिरसयच्या जितके खांबे आसात तेजे सायडीक अशे 2-2 होणके मारलेले आहा. हेतून त्रास जातले जनावरांक आनी बाकीच्यांकूय. तेन्ना प्लीज हेजेर लक्ष दिवचें.